भयणीनं सत्राय देवान तुझे ते म्हजे ते आमचे ते ताजो श्वास घाला जाल्यार ताचे सारकें स्वरूप तुका आनी म्हाका आमकां दिलां आनी ताचे सारकें कितें स्वरूप कितें म्हणल्यार तुमकां हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यांक बरें कळीत जालां वय मो राग गी मोग काळो गी उजवाड फोट गी वय मो मरण गी हां पिशेपण गी सगळींच्या सतांची जन्म आहे चुर काय कितें उरपा कितें उमेद कितें आतांच्या बरें तांकां आतांच्या युवा जाणांची उरपा पळयत जाल्यार तांकां इल्लें घोटूंक दिजें ना ड्रग्स खावन दिजें ना स्मोकींग करून दिजें ना जाल्यार इल्लें बरें करन कितें म्हणटात तें डीजे घालून तांकां इल्लें नाचायचें नाल्यार तांचें तें उरपा दिसान पण आमचें तें उरपा केदाळ येता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें उरपा केदाळ येता पळयलें म्हणून ओडोली एक वर ताजो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसतना दावीद हातूं आयिल्ली उरबा पवित्र आत्म्यान भरिल्लो पौल हातूं आसली उरबा शिवसांतय आसली उरबा जेजूचो पाटलाव केल्या स्त्रियांतय आसली उरबा आतां मास मुखार सर्वेस्पर देवान उदेंदीक आसलेल्या एदेनांत एक बाग केली आनी आपणे रचलेल्या मनशाक तांतू दवरलो सर्वेस्परा देवान ते बागेन सर्व जिन्सांचे रूख वाडोवंक सोडले पळोवंक ते सोबीत आसले हळ्यानी बऱ्यांतली बरी बाग म्हळ्यार समजा आमचो गार्डन आतां कोणा गार्डन नाका न्ही गार्डन म्हणटा वय मू आमचे इंडियांतले गार्डन म्हणजे तातूंत प्लास्टीक कोयर आनी कितें नाका जाल्यार थूक केल्लें आसता वय मू भायल्या गांवांत तुमी पळयलां गी थंय आसा गी कचरो म्हणल्यार आसा गी प्लास्टीक म्हणल्यार आसा गी पेपर म्हणल्यार आसा गी रूख पळयल्यात की तुमी अशे व्हडले व्हडले रूख आसात थोडे पटी ते सिजन सगळे रानूच फुलांनी भरलें आसता तोच जाल्यार बृंदावनांत म्हणत बागेंत तांकां दवरलें पळोवंक ते सोबीत आसले पळयानी कितली सोबायेचो जागो पळया तुम्ही सभारपट सांगतना थोड्यांक कळीत ना तुमचें घर तुमच्या घरा भोंवतणी मात न्ही तुमचें खंयचें आसा जाल्यार ह्या प्रमाणे नितळ आसा जाल्यार नितळ दवरूंक जाय भाव भयणीन थोड्यांची घरां आसात आमी गेल्या मागण्याक गेल्या आमी विजीट केल्यात पांय दवरूंक नाका काळोखाची भुंयारां आनी त्या काळोखाच्या भुंयारांनी काळोखा सत्वाधिपती रावतलो आज शिकोण आयकल्ल्या प्रमाणे कोण आयकतात सगळ्या संवसारार पयलें तुमकांच नितळ करा तुमच्या घरां नितळ करा तुमचो परिसर नितळ करा घरा भोंवतणी कितें आसा पुराय नितळ करा जेन्ना आमच्या भोंवतणी कस्ताळ आसा आमचे भितर कस्ताळच आसतले देखून हांगा आयले हरीक म्हणटात कितलीं जाणां आयले म्हणटात हांगा कित्याक कितलें नितळ हें पयलेंच म्हाका पळय देवान दाखोवन दिलां पयलेंच दाखोवन दिलां म्हाका आमच्या भोंवतणी कितलें कस्ताळ आसा मेळ्ळें आसा तितलें मेळ्ळें तुजे भितर आसा म्हणलें दाखोवन दिता परिसर कसली बागीतांनी तयार करून खंयसर दवरलें पळय आनी तांची फळां रुचीक आसली फळां रुचीक फळां रांदची गरज ना तसल्यांचे बाग आसल्या पुरो जाल्यार आमकां काल्यां रांदिचें पुरो आर्टिफिशियल काल्याक ऑल फ्रेश रुखा वयल्यान खाण खावयात फ्रेश बागेच्या मदेकात जिवीत असो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजणेचो रूखय आसलो जिवीत असो रूख आतां ऐका बागेंत मदेकात आसलो जिवीत असो रूख न्ही जीव दिवचो जिवीत असो रूख आसलो आनी बऱ्या वायटाचे समजणेचो रूखय आसलो जाणवायचो रूख आसलो बरें आनी वायटाचो रूख आसलो वय मू देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सारलें ह्या मनजतींक आशा आसाय सुकल्यांक आशा आसाय माशलेक आशा आसाय चिंतून पळया न्ही मनशाक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय रचने कसली आशा आसाय कित्याक ना मनशाक सोडल्यार खंयच्याच रचनेक बऱ्या वायटाची समजणी जाणवाय ना तरी वायटाचें मूळ कोण वायटाचें मूळ कोण आशेचें मूळ कोण ही जाणवाय